on the public meeting in Loya Maidan. Just the next day, there was a news item in front page of major newspapers in Goa saying that the IMD has come out with a bulletin that April and May month are going to be the hottest in the history of Goa. So when a government approved agency says that you are going to have a heat wave in these 2 months, which government in its right sense will make children, to be experimented upon only to complete that hours? NEP is basically a learning system module, which is activity based module. So when it is activity based, you can complete the same hours by doing online education. See, why did we adopt online education during the pandemic? Because a pandemic can happen again and we should be ready for online. If we were ready for online at that time, why are we not ready for online now? So let us adopt an online system and complete those 42 or 45 hours which are falling short. But taking the people to the court, making them fight an agitation, especially children. I have seen BJP MLAs, like the whip of the BJP, Mr. Daji Sarkar, making a plea to people, saying that गरिमेचे दीस आयल्या, एक बकेट दवरूचे माजरां आनी कुत्र्यां खातीर आनी गायो ज्यो स्ट्रे कॅटल आहा तांकां हें दिवपाक. आमची भुरगीं मरे, आमी जेन्ना जनावरां खातीर एक आमी एक हें दवरप इज व्हेरी गुड. दाजीचो वालोर ताणें तो काडलां तें सामकें बरें, पूण म्हाका दिसता दाजीन सरकाराक सांगूंक जाय आशिल्लें की आमच्या भुरग्यांचें कितें काय म्हणून. जेन्ना भुरगीं घरान रावंक शकतात, घरान एसीन बसून ऑनलायन एज्युकेशन घेवंक शकतात, तेन्ना तांकां ते गरमेन हाडून उकडप कित्याक? आनी कितले मेरेन? 11 वरांचेर तूं तांकां सोडटलो. 11 वरांचेर तांची आवय बापूय कशी येतली व्हरपाक, जी गव्हर्मेंट सर्वंट जी सर्विसेक आहा तेन्ना. सो असल्यो सगल्यो डिफिकल्टी आसतना कोणाच्योच आयकून घेवप ना आनी बुलडोज करप आपलो ओन एजेंडा. कितें म्हणल्यार दाखोवपाक की आमी पयली NEP पयलो प्रदेश देशांतलो आनीक आमचो जो प्रधानमंत्री वयर कोण वयले इंजीन आमकां रिवॉर्ड करतले. हें एक्सपेक्टेशनान करप आनी गोंयच्या लोकांचेर प्रयोग करप हें कंप्लिटली रॉंग आनी हाजें आमी निशेध करपूच जाय. Time has been extended. 31st March was the deadline. Yeah, now it has been brought to 31st May. Yeah. I'm sure it will not be ready by 31st May. But you cannot blame one individual now. It is collective responsibility of the people of Panjim that they vote for the wrong people, and now they get the government they deserve. See, in spite of all the mess that Panjim is suffering, Panjim continues to vote for the ruling party. So why should anybody be aggrieved by it? They get the government they deserve. Smart city is a mess. I have said that smart cities can't be done by stupid people. It is stupid people who are ruling the roost. What are they doing? They are making a road the first day. They are making it ready and digging it the next day. Mr. Sanjit Rodriguez is a person who is a good officer who has acted, but how long has he been here? Has he been there from the beginning to the end? No. He's just being brought in so as to save face for the government. And now fingers are being shown to him. And he's trying his best to try to salvage the situation. But it is a fact that 1 crore per camera was a fact. Otherwise, and the government should be happy also that people of Goa could see that Siddiqui was given a nice checkout by the government only. So that way we have to thank the smart city cameras, because Siddiq is check in and check out and then check in has all been seen on their cameras. So smart city only has helped in that way. Otherwise it is a mining area. Pramod Sawant is not affected by it. It is just like his area. He has brought that area into Panjim, and the people of Panjim continue to vote for the BJP. बाबूश मोन्सेरात म्हणटा की ते आपल्याला लागला ते आपण विचाराय बाबूश रिलॅक्स सारखे होणार ताजे पणजेकारान मत मारल्या जाल्यार तांकां मागीर कित्याक रिलॅक्स जावप ना ताणें ते सोड. बाबूश आतां मंत्री मंडळान आहा, ते ताजे अंडर येना. तो डिमांड करता ते मुखेलमंत्र्या कडेन दिवचें म्हणून. मुखेलमंत्र्या कडेन कामां कमी आहा. म्हाका प्रश्न पडटा, मुखेलमंत्र्या कडेन पोर्टफोलियो आनी कितें आसा ते कमी आसा आनी तो न्याय दिवंक शकता इतले पोर्टफोलियो?
पळय बरें गव्हर्नन्स म्हणटा कितें थोडे थोडे व्हडले बरे चलोवपी सरकार आहा ते चीफ मिनिस्टर विदावट पोर्टफोलियो आसता आनी ताणें बरें चलयल्लें आहा. खूब इंडियेच्या इतिहासान खूब अशे लोक आहा. पूण जेन्ना तुका सगळें तुजेच कडेन जाय तेन्ना आनी कितें मेळ्ळें जाल्यार कमीच तें. तर कितें आहा थंय सगळ्यांनी इंट्रस्ट घेवंक जाय. लोकप्रतिनिधींनी इंट्रस्ट घेवंक जाय, कावन्सिलान इंट्रस्ट घेवंक जाय, कॉर्पोरेटरांनी इंट्रस्ट घेवंक जाय, लोकांनी इंट्रस्ट घेवंक जाय. हांव जाणा की नवें एक जेन्ना डिसरप्टीव अशी एक एक्टिविटी हाडटा तेन्ना त्रास जाता आनी त्रास थोडो सोंसूंकूय जाय. पूण कितले मेरेन सोंसप तो तुवें पयलींच टायम सांगूंक जाय. म्हज्याय मतदारसंघात अंडरग्रावंड केबलिंग आनी अंडरग्रावंड सिवरेज एकूच टायमार आमी केल्लें आहा. मागीर जे 6 म्हयने लोकांक घरांतल्यान भायर सरूंक मेळना. पूण हांवें मिटींग घेतिल्ली आनी अजून मेरेन जे कितें हांव काम करता तेन्ना हांव एक पब्लीक मिटींग घेता पयलीं. लोकांक दाखयता की हो टेंडर हे मनशाक मेळ्ळा. टेंडराचें काम अशें आहा, इतले पयशे ताणें मोडले, हांवें 1 रुपया घेवंक ना आनी इतले दिसांनी तें काम कंप्लीट जावंक जाय. इतले दीस तुमी त्रास घेवचे पडटले ही जर तुमकां फेसिलिटी जाय जाल्यार. आतां ताजेर फाटीं फुडें मातशें कितें जालें जाल्यार परती मिटींग घेता. पूण लोक कंप्लेन करनात. हो मॉडल डिव्हलपमेंट बाय कन्सेंट. हो डिव्हलपमेंट बाय कन्सेंट म्हणटा बीजेपी केन्ना फोर्स करीत ना. बीजेपी फोर्स करता. आपली हम करे सो कायदा हें जेन्ना एटिट्यूड तूं दवरता तेन्ना लोकांचे ताजेर विवाद जातलोच. लोक तेन्ना कोंत्र उलयतले आनी जेन्ना पॉलिटिशियन कोंत्र उलयतात तेन्ना मागीर तूं मे जाता. आनी तेन्ना एक बरो प्रोजेक्ट म्हाका अजून मेरेन अशें दिसता की स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट वॉज अ गूड प्रोजेक्ट. इट हॅज बीन मिसहँडल्ड. इट हॅज बीन इम्प्लिमेंटेशन ताजें कंप्लीट रॉंग जालां आनी ताजे खातीर तें मॅस जालां. हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो गव्हर्मेंटान तेन्ना स्मार्ट सिटीचो प्रोजेक्ट तेन्ना म्हाका एक हें वचून आयिल्लें की तूं अर्बन डेव्हलपमेंट घे म्हणून. कित्याक स्मार्ट सिटीच्यो फायली झिरकतात म्हणून सेंट्रल लेवलाचेर तांचे. हांव पळयतालो की म्हाका फातोर्डान ताजो कितें फायदो जातलो काय म्हणून. तेन्ना हांवें ट्राय केल्लें पळोवपाक पूण तितले पयस तें व्हरूंक शकनाशिल्लें. 30 किलोमिटर जातालें फ्रॉम द रेडियस ऑफ पेन्जीम आनी तें व्हरूंक शकतालो म्हणून हांवें तातूंत पडूंक ना. पूण दर स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट जो ओरिजिनली एनविसाज केल्लो तो जर बरे भशेन एक ऑफिसराच्या हातान आतां संजीत वचून ताज्याच हातान जर दिल्लो पयलींच्यान स्टार्ट टू फिनीश जाल्यार आज तो बरो प्रोजेक्ट जावंक शकतालो आनी पणजी खरी एक प्रोग्रेसीव आनी बरी सिटी जावंक शकताली. बीजेपीन ताजें मॅस केलां. डबल इंजिनाचें फेलियर आनी हें सगळें पणजेच्या लोकांनी तकलेन धरूंक जाय की तांकां गिनी पिग्स केल्या, तांचेर एक्सपेरिमेंटेशन केलां आनी तांकां जर याद आहा आनी ते जर खरे गोंयकार जाल्यार केन्ना याद येवन तांणी कितें करूंक जाय तें तांणी करूंक जाय. Sir, last question. A few days back, one ex-minister had alleged regarding the bribery. But now, on the very first day, I said that money would be returned and the issue would be over. That is exactly what has happened. So, and he has gone further to say that in our this we exchange, we give money, as and when we give money and take back money. आमचे भितर हें चलता म्हणून. आतां भंय म्हाका असो दिसता की एक मॅटर भायर आयला म्हणून हाजेर अशें आहा. आमची तिजोरी तरी सारकी आहा मरे. तिजोरींतले पयशे केन्ना केन्ना भायर वतात आनी ते केन्ना केन्ना भितर येता. अशें जायना जाल्यार पुरो की तिजोरीची स्टेट कितें आहा ती फक्त आमकां एसेंब्लीच्या टायमार कळटा. आमी प्रश्न घालतात आनी उतरां मेळटा आनी थोडे जे आमचे कोण हितचिंतक आहा ते आमकां सांगतात ताजे वयल्यान कळटा. तुमी एक जेन्ना बरे अलर्ट मिडिया आसतना. पूण अशे जर पयशे कोणाक दिवप आनी कोणाक घेवप ताजेर इन्कम टॅक्स लागना, ताजेर कांय लागना, ताका एजन्सीज लागना, अशें जर ही अंधाधुंदी जर हे सरकारान चल्ल्या जाल्यार म्हाका भंय दिसता की आमचे तिजोरीचेरूय बी हो फार केन्ना येना जाल्यार पुरो. तें आयल्यार आमी वी वील बिकम अ रियल बनाना रिपब्लीक. बट वॉट एवर हीज रिएक्शन वॉज एक्सपेक्टेड बाय मी. आय वॉज क्वायट शुअर फ्रॉम द बिगिनींग दॅट इट वूड कम टू दीस एंड आय हॅव बीन प्रूव्ड रायट. की आमी एक इंटरनॅशनल टुरिस्ट डेस्टिनेशन म्हणून वतात. हांगा जर रेंट अ कॅब आनी रेंट अ कार आसा जाल्यार रेंट अ कॅब आनी रेंट अ कार भायल्या देशांनी आहा. हो जो कायदो हांगा आहा तो भायल्या देशांनी आहा. सो एक इंटरनॅशनल क्रायटेरिया वापरप, ती वापरूनच ती रिपीट करप. कित्याक तो एक मॉडल जो सक्सीड जाला तो टेस्टेड आहा. टायम टेस्टेड मॉडल म्हणटा तो एडॉप्ट करप हें गूड गव्हर्नन्स. मुखेलमंत्र्यान आपली तकलेक एक नवी कितें तरी आयडिया आयली ती गोंयचेर एक ताजो एक एक्सपेरिमेंटेशन करप, प्रयोग करप आनी आमकां गिनी पिग्स कशें वापरप हें सारकें जायना. एक इंटरनॅशनल टुरिस्ट डेस्टिनेशनाक सेट रूल्स आहा, थंब रूल आसता
आणि एक एडॉप्टेड स्ट्रॅटेजी आनी कन्वेन्शन आहा जे दुसऱ्या देशांनी जालां तोच ताणें हांगा फॉलो करूंक जाय. दुसऱ्या देशांत कितें जावंक शकता की जो तालाव पडटा तो 48 आवर्स ना 24 आवर्सान तालाव तुका भितर सरता. तो मनीस जेन्ना गाडी रिटर्न करता एअरपोर्टाचेर तेन्ना तुजेर ऑटो जनरेटेड मॉड्यूल येता. फॉर एक्झाम्पल हांव खूब कडेन भायर राविल्लो आहा, एअरबीएनबीन राविल्लो आहा, रेंटेड अपार्टमेंटान राविल्लो आहा. थंय तुवें इवन एक पेपर जर रस्त्यार उडयलो जाल्यार तुका तालाव पडटा. तूं चॅकआउट जाता, तुवें उडयला रस्त्यार, घरान काय उडोवंक ना, पूण तुजो व्हिडिओ येता. व्हिडिओ तुजो लिस्टेड आसता तुज्या पासपोर्टार. सो जे टायमार तूं एक्झीट जाता देशांतल्यान तेन्ना तुका ते हे तुजे पयशे उरल्या म्हणून, नाजाल्यार तुका भायर वचूंक जायना अशें जाता. सो बेजिकली इंटरनॅशनल स्टँडर्ड्स एडॉप्ट करपाक मुखेलमंत्र्यान आनी गोंयच्या सरकारान मूव करूंक जाय. आपली तकली चलोवंक जायना. आतां आपली तकली चलयल्यार कितें ना कितें चुकताच आनी ते मागीर बुजता आनी मागीर यू टर्न मारचो पडटा. So High Court has dismissed the petition of the parents. What do you like to say about it? See, I am sympathetic to चर्चा आसा तेंचेर एक्शन करचें म्हणून. आतां खुबशे चर्चा अशें जाता की ते खंय तरी जे इल्लिगल आसा ते खंय तरी गव्हर्मेंट त्या निमित्तान आपल्या भितर घेवपाक प्रयत्न करतले किंवा तेंचे वोट बँक सेव करपा खातीर खंय तरी एक तांकां वाट मोकळो जातलो म्हणून अशें लोक म्हणटात. हेचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? पळय, इल्लिगल आनी इरेग्युलर हाजे भितर सरकार आपली गेम करूंक सोदता ह्या लोकांचे मनान एक शंका आहा. आनी चड करून जेन्ना पॉलिटिकल मोबिलायजेशन जाता तेन्ना इल्लिगल आनी इरेग्युलर कॅटेगरीन जे लोक पडटात तांकां एक वोट बँक कशी ट्रीट करप आनी तांचे कडच्यान मतां घेवप हें रुलींग पार्टीची सारकी स्ट्रॅटेजी ऑफ्ट रिपिटेड स्ट्रॅटेजी आमी पळयलेली आहा. इतिहास हें दाखयता, हातून कांय ना म्हणूंक शकना. हे दिसान तुमी पळयलां की BJP फूल सारके मोबिलायजेशनाक लागल्या, कार्यकर्त्यांचे मेळावे घेतात. हे आतां जिल्हा परिशद इलेक्शनाक घेतात काय मिड टर्म पोल करूंक सोदतात गोंयांत, ताजेर प्रश्न आहा. आनी ताजे खातीर अशी कोर्ट ऑर्डराचो मिसइंटरप्रेट नाजाल्यार मिसयूज करप आनी एक वोट बँक क्रिएट करप हें सरकाराक एक चार्ज पडटा. सरकारान कितेंय करचे पयलीं ट्रान्सपेरंट आनी बाय कन्सेन्सस म्हळ्यार सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट ही जर प्रथा वापरली जाल्यार कोण इल्लिगल आनी कोण इरेग्युलर उरचो ना. पूण जी क्रायटेरिया हाडूंक सोदता ती एसेंब्लीचे सेशनान डिस्कस करून क्रायटेरिया हाडूंक जाय. लोकप्रतिनिधींक कॉन्फिडन्सान घेवन हाडूंक जाय. लिपून भितर बसून हे आपले वोट बँक म्हणून हांकां आमी क्लियर करतले, दुसऱ्यांची घरां आमी मोडटले, हें जावंक जायना. आनी गोंयकारांक न्याय मेळूंक जाय. हांगा पळयतात तें अशें आमी की बिगर गोमंतकी मतदार हांकां हांचे कडच्यान फुकट मतां घेवपा खातीर तांचेर एक नोटीस दाखोवप आनी ती नोटिसाचो दुरुपयोग करून मतां घेवप हें चालूच आहा. हें खूब मतदारसंघांनी चालू आहा. आनी गोंयकारांची पर्संटेज खूब मतदारसंघांत कमी जावपाक लागल्या, चड करून शहरांनी. This is a cause of concern, especially when it comes to the indigenous population. So I feel that government, whatever it wants to do, should do it with consent of all the elected representatives. Bring it to the house, make a special session if required, and make laws. आणि काय सिनेमा अनाउन्स केले की जे ट्रॅफिक